गोंय राज्य हे शिक्षित आणि पर्यटना खातीर फामाद आसा। अशें ह्या गोंयांत गुंडागिरी चलपाक दिवचो ना। जे कोण कायदो आनी सुवेवस्था पाड करपाचो यत्न करता तांची सरकार गय करचो ना। तांचे आड कडक कारवाय करतलो अशी शिटकावणी मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी दिल्या। दिवचले जाल्ल्या कार्यावळीत मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत उलयतालो। हांव सांगता की हांगासर टिका करपी आमचेर खूब जाण आसात, वेगवेगळ्या गजाली खातीर टिका करपाची आसात। एक गजाल मुद्दामून हांगा कळपाक जाय म्हणून ह्या प्लॅटफॉर्मा वयल्यान सांगता, खरें म्हाज्या तकलेंत हो विशय नाशिल्लो। लॉ एंड ऑर्डर जर हांगासली कोण डिस्टर्ब करता आसत ताका कोणाकूच वगी रावचो ना, कोणाकूच सोडचो ना, सगळ्या जाणांक भितर उडयतलो, सगळ्या जाणांक। दॅर इज नो कॉम्प्रमायज ऑन एनीथींग। अशा पद्दतीचे हे खंयचें म्हणजे दीस इज एन वेल एड्युकेटेड स्टेट, टुरिजम नंबराचेर कॅपिटल ऑफ इंडिया म्हणून वळखुपी स्टेट। हेंच्या पद्दतीन आपल्या परीत जेंकां वेगवेगळ्या पद्दतीचे हांचे बिझनेस आनी वेगवेगळ्या पद्दतीची ही गुंडागिरी ही गोंयांत केन्नाच खपोवन घेवचे ना। जेंकां तेज्या मुळाशी वचून भितर उडोवपाची तयारी म्हजी आसा। ती अननेसेसरी सरकाराचेर बेश्ट्यो नाहक टिका करच्यो न्ही। असले एलिमेंट्स हे बिहायंड द बार्स वचपाक जाय, ताच्या खातीर म्हाजो सरकाराचो पुराय प्रयत्न आसा। तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्याची गरज आसा।